गुड इवनिंग. आज हम चयला की अनदर पावर टॅरिफ हाईक आफ्टर हाईक हे बीजेपी सरकाराकडे पावर टॅरिफ हायका भायर आनी कांयच जायना. आज जरी चोवपाक गेले जाल्यार आमी हे बीजेपीक सगलो लोक इंडियेचो कित्याक कम्युनल म्हणटा, कित्याक आज हीच प्रॉब्लम आहा. आज क्रिसमस येवपा आमी जाणाय, आमगे नातालां दीस आनी नातालां दीस येच पयले आज हो पावर हायक ते म्हणटा उमके वरां, कायसाची उमकी वरां जी पीक आवर्स हाय ते 20% हायक. म्हणजे आमगे जो आज नातालां जो तयार जावपा, क्रिसमसा तयार जावपा, हे तयारे लोकां सगळ्या होणां घालपाच्यो आनी हे हायक करपाचें हे तेंगे कम्युनल एंगल वचता तेंगेलो. सो आज लोकांक कळो बरें की बीजेपीक आज हांव एकूच सांगूंक सोदितां की आतां जावं क्रिस्तांव लोक, जावं हिंदू लोक, जावं मुसलमान लोक सगळे एकमेकागेली फेस्तां मनयताय. आम गणेशाकूय आम भायर सेलिब्रेट करताय, दिवाळेकूय आम सेलिब्रेट करताय. तेच भाशेन जो लोक आहा दुसऱ्या धर्माचो तो क्रिसमस न्यू इयरूय सेलिब्रेट करता. सो हे सगळ्यांक त्रास जातले. तूं सोदूंचो आसा की हे कम्युनल एंगल घेवन तूं मुखार पावतले म्हणून. आज आमी निशेध माताय पावर मिनिस्टरा गेले हो जो कम्युनल एंगल क्रिसमसा पयलीं तो हायक जो करूं सोदिता आनी हेजेर गोंयचो लोक निशेध माताय. आनी गोंयचे लोक आनी कोण सालसेती लोक तुमकां दाखयतलो तुमी हें जें कोताय तें. आज सगळे लोकांक एक याद करपाक सोदिता. आम आदमी पार्टीगेलो गव्हर्नन्स मॉडल की 300 युनिट पावराची, इलेक्ट्रिसिटीची, उदकाची उमकी युनिटां, हेल्थ आनी एड्युकेशन ह्यो सगळ्यो वस्तू सरकारान आपल्या आंगार घेवपाक जायो. हो जावन आमगे मॉडल. आनी आज हो सरकार हायक आफ्टर हायक वाडयत आहा तरी. सो गोंयच्या लोकांक फकत एकूच सांगूंक सोदता की हो सरकारा भरवशान आम रावप न्हू. हे सरकाराक फकत फोंडां घालतलो. इट इज द मॅटर ऑफ टायम दॅट ऑल ऑफ अस नीड्स टू कम टुगेदर and needs to throw this government out of its place.